मैं इंस्ट्रक्शन में 15 मीटर जे मार्क केल्ले पळय हय जे मार्किंग केल्ले हय 15 मीटर तितलेच तांकां घालूंक मीटर म्हणजे केरी रेडी घालूंक दिवपाचें सगळे ते दिवपूच ना सांगना सकाळची निमित्त हा घालपाकूच ना सगळं मोडचें क्लियरी नाही कोणाकूच विचार सगळे घालता तांकां मार्किंग कितें पळय त्या भानगडीत नाका आमचा आयज अमर बांदेकर बरोबर आयज ना जालो आमकां एक सामकें दुख्खाची एक गजाल आमच्या हरमळान घडलेली आसा सो हांव बी हे कडेन मागता की जे हे कोणी जे आमच्या भावाक हे मारलेलो आसा अमर बांदेकराक तेजेर कारवाई करची आनी तशेंच हांगासर PI DYSP आनी पोस्टल आनी टुरिजमाचे PI पावलेला तांकां इंस्ट्रक्शन दिलेला की ती बेडी तुमी खाला घालता ते आयच्यान एक बेड हांगा दिसची ना म्हणून सांगलां ताका लागून हांव ताका अजीत भाईका थँक्यू म्हणटा की आनी अशें कायम आसचें की ना ते 8 दिसांक करचें आनी मागीर हें सो आनी अशी गजाल घडा म्हणजे वायट आनी तेच्या फॅमिलीक न्याय मेळोवन दिवपाचें कित्याक म्हाका आनी काल आमचे हांगा एक्सिडंट जालो आमचो अमर बांदेकर काल आमचो आमच्या वांगडा सदांच आसपी तो दर्यार नुस्तें मारूंकूय आसतालो बरो भुरगो आमकां ना जालो तेजेर कितें तरी बरी एक्शन मेळची आनी तेंचे फॅमिलीकूय बरो न्याय मेळचो काल आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन PI आसलो तेणें सबकोरी एक्शन घेतली आनी तांकां ताबडतोब स्टाफ आसलो तेंकां अरेस्ट केलो PIकूय थँक्यू म्हणजे आनी आयचीच बाई आमचे कडेन येवन आयज सगळे पुस्तकाचो PI घेवन आयलो तांकांय हांव रिएक्शन घेता म्हटलें कित्याक तांकां फाल्यां मेजरमेंट करून 15 मिटरान बेडी लावपाचें डिसिजन घेता तांकांय हांव दूख दिसता की आमचो हरमल गांवचो भुरगो अमर बांदेकर हो ना जालो काल एका इन्सिडंटान आनी हे शेक तुमी जाणा ना कोस्टल बेल्टाचेर शेकां घातल्यात आनी काही शेतकार आहात ते तांकां 15 मिटर मार्क करून दिल्यात सनबेडीज घालपाक पूण इवनिंग टायम डिनराक ते टेबल्स आनी दर्या सारके उदका कडेन घालतात आनी ताका लागून तो इन्सिडंट इश्यू जालो जे डिस्कस करताले पोस्टमॉर्टम आतां जावंक ना पोस्टमॉर्टम एक्चुअल कॉज कळटलो पूण ऑलरेडी मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर मर्डर केस रजिस्टर जाल्यार 302 लायलेलो आहा आनी स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशनूय चालू आहा आनी जो कल्प्रीट आहा ताका डेफिनेटली पनिशमेंट ही मेळटली पूण एक वायट दिसता की हे भायले लोक हांगासर येतात आनी गोंयच्या भुरग्यांचेर अटॅक करतात हे खंय तरी आमकां स्ट्रिक्टली रावचें पडटलें हांव खरें म्हणल्यार मांद्रे पुलीस स्टेशन तशेंच कोस्टल PI आहा मांद्रे PI आहा परत टुरिजमाचे PI आहा तेंच्यांनी बऱ्या पैकी काम इमिजिएटली एक्शन घेतल्या आनी ते कामूय आपले बऱ्या पद्दतीन करतात तांकांय कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा पूण हे असले फुडें इन्सिडंट जावचे न्हू म्हणून तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवचें म्हणून तांकां आतां सांगलां
स्ट्रिक्ट दर म्हटलं जे शेकां आहात ते 15 मिटर तांकां मार्क करून दिल्यात टुरिझम डिपार्टमेंटाक ती सारकी मेंटेन करपाची आनी तांकां उदका कडेन टेबल्स घालपाक दिवचे न्हू हे आयज तांकां सांगलेलें आहा तांकां वयल्यानूय इन्स्ट्रक्शन्स येयले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर काल राती उलयलो तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्ट केला की सारकें स्ट्रिक्टली धरपाचें आनी भायले लोक जे मस्ती करतात तांकां स्ट्रिक्ट एक्शन तेंचेर घेवपाचें आनी तेंचेर कंट्रोल करपाचें. ओके फायनल त्यांच्या फॅमिलीक न्याय मेळटलो. डेफिनेटली अरे आमचो गांवचो भुरगो आनी जर अशें जर जावंक लागलें जाल्यार मागीर गोंयाचें हें कितें उरलें नांव मागीर असल्यानी कितें जाता ट्युरिजमाचें नांव पीट जाता स्टेटीचें नांव पीट जाता हें आमी जावंक दिवचें ना. सरकार बरे पद्दतीन काम करता आनी असले जर इन्सिडंट जाल्यार आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले आनी फुडें ना जावपाक लागूनय आमी प्रोविजन घेता.